म्हादोळ पुलीस स्टेशना कुशीक आशिल्ल्या रस्त्याचेर फाटल्या कांय दिसां सावन कोयर हाडून उडोवपाच्या प्रकारान वाड जाल्या. ह्या वाठारांत कोण ना ते पळोवन लोक कोयर हाडून उडयतात. थळाव्या पंचायतीन ह्या कोयराच्या ढिगांचेर पुरायपणान दुर्लक्ष केलां अशें थळाव्यांचें म्हणणें. जाल्यार पंचायत मंडळान प्रत्येकाच्या घरा वचून कोयर व्हरपाची वेवस्था केल्या तरी कांय जाण आपलो कोयर प्लास्टीक पिशवेन घालून रस्त्यार हाडून उडयतात अशें सरपंच हर्षा गावडेन सांगलें. देखून ह्या कोयराचो बेगोबेग विलो लावपाची मागणी थळाव्यांनी केल्या. पळयता फाटल्यान पळय हो कचरो पळय सगळो आनी हांगा पंचायतीचो बोर्ड लायिल्लो आहा. पंचायत हांगा कांयच एक्शन घेयना, इतलो कचरो आहा. पंचायत सांगल्यार वयल्यान म्हणटा तो तुमी काडपाचो म्हणटा, आमी कितें करपाचें हेचेर. एमएलए हांगा कांय लक्ष घालिना. आमचो खासदारूय आसा आतां पळय भाऊ म्हणटा तो, आमी 25 वर्सां जालीं पळय आतां हे पळया हो कचऱ्याचो जाग्यार पळय हेका कोणूच पळयना. आमी कितें करपाचें? आमचो पळय हो जायांचो मळो लोक उजो घालता, जायो सगळ्यो काबार जाल्ल्यो आहा. तुमीच पळया दाखयता पळय सगळ्यो जायां मळो आमचो काबार जाल्लो आहा. आमी कितें करपाचें? आमी पोटा आमचें हें पोट पावसान 3 म्हयने आमचें हेचेर चलता सगळें. एक आमकां कोणूच सरकारूय पळयना, कोणूच पळयना. पंचायत सांगल्यार पंचायत कांयच एक्शन घेयना हेचेर. आमी कितें करपाचें? कोण पळयतलो? फक्त इलेक्शनाक येता मतां मारा म्हणटा आनी कांयच ना. हेचें एक्शनूच काय घेयना. पंचायतीन हेजेर एक्शन घेवचें अशी तुमची मागणी आसा? पंचायतीचें म्हाजें अशेंच म्हणणें आहा की पंचायत सरपंच सरपंच हरशीं डेली वयता, अशें दोळे धांपून वयता काय आमी नको. ती कुंकळची आमची सरपंच ती अशी वयता, पूण ती आतां पळय कांयच एक्शन घेयना हांगा. आमी कितें करपाचें? तर आतां पंचूय पळयना, सरपंचूय पळयना, एमएलए पळयना, आमचो मंत्री आहा तोवूय पळयना, आमचो खासदारूय पळयना. कितें करपाक? फक्त मतां मागूंक येता आनी हें कोण करतलो? हें कोण काडटलो? हे पळया तुमी कचऱ्याचो झेरो समजून. आमचे ते आमचे पंचायतीन प्रत्येक वार्डान प्रत्येक दिसा एक एक वार्डान गाडी भोंवता पंचायतीची. आमी सांगता कितें सुको कचरो आसा तो पंचायतीन दिया आनी तुमगेलो गाडी आसा न्ही आमची ती येता ती कोणा शक्य आसा ती रस्त्या कडेन हाडून दवरा, मागीर ते जेणे करून तांकां लागीं मेळटली. आनी ओलो कचरो आसा तो तुमचे तुमी हें करून डिस्पोज करपाक, कित्याक सद्या आमी ओलो कचरो व्हरना. आमी सद्या पंचायतीच्या खूब प्रयत्न केले, पॅम्पलेटी वांटल्यो आनी आमी बॅनर लायले तो कचरो उडोवनाका म्हणून. आमी प्रत्येक वार्डान मिटिंगे डिसिजन घेतले, प्रत्येक वार्डान 4 4 कॅमेरे घातले, टेंडरींग काडले, आनी कोणीच घातले ना, ते परवडना म्हणून. आमी आतां कितें लोकांनी आमकां 2 3 कंप्लेनी हें दिल्ली आसा, गार्बेज गाडी उडयतना गाडयो धरलेल्यो आसा, तितून आमी तांकां हाडून तेंचे कडेन फायनूय भरलेली आसा. अशें कोणी तर दिसलें कोणी गाडयो उडयतना जावं कोणी पिशव्यो घेवन दिसले जाल्यार आमकां ते फोटो मारून धाडचे, आमी तांकां पंचायतीन आपोवन तांकां फायन घालतली.